मडगाव पोलिसांनी मडगाव हांगच्या कोंकण रेल्वे स्टेशनालागी मोटरसायकल चोरेच्या प्रकरणात प्रवीण अधिकुमार गिरमल हाका अटक केल्या। शाहूपुरी पोलीस स्टेशनाच्या आदारान ताका कोल्हापुरात धरलो। पोलिसांनी चोरिल्ली दुचाकी जप्त केल्या आणि फुडलो तपास सुरू आसा। हे विशय आमचो रिपोर्टर रमेश नायक रावतान चड माहिती दिल्या। आम्ही आसात ते मडगावच्या पुलीस स्टेशनार आसात आणि ह्या पुलीस स्टेशनार मोटरसायकली थेफ्ट ज्यो आसात ह्यो खूब जाले कडेन आसा आणि खुबश्यो मोटरसायकली दिसान दिसान चोरून व्हरतात। खंय पार्किंगात दवरले कडेन व्हरतात, या म्युनिसिपालिटी कडेन दवरले कडेन व्हरतात, या गार्डना कडेन दवरलेले मोटरसायकल नात। त्याच बरोबर ह्यो असली मोटरसायकल ज्यो आसात ह्यो कोंकण रेल्वे जे पार्किंग हब आसा ह्या पार्किंगांतल्यान ना जातात। लोक थंय पार्क करता आनी आपल्याली कामां वता आनी अशीच करून एक घडणूक जी आसा ही मडगाव रेल्वे स्टेशनार जाली आनी मडगावची पुलीस जो PI जो आसा हेणें बरें काम केले कडेन आसा। ताणें एक टीम फॉर्म केली। ही जेन्ना मोटरसायकल चोरली आनी कंप्लेन जेन्ना जाली त्या टायमार ताणें एक टीम काडली आनी ह्या टिमीन कोल्हापूर वचून एक एक्युजाक धरून हाडला आनी ती मोटरसायकल सुद्दां धरून हाडले कडेन आसा। ह्या एक्यूज जो आसा हो एक्यूज आनी कितल्योश्यो केसीक कोल्हापूर शाहूपुरी पुलीस स्टेशन जे आसा कोल्हापूर ह्या पुलीस स्टेशनाच्या ज्युरिडिक्शनान गेल्ली केसी आसा ज्या पुलीस स्टेशनाचेर आनी त्या ज्युरिडिक्शनान ताणें कितल्योश्यो बायकय चोरले कडेन आसा आनी त्यो बायकय आतां रिकवर कोल्हापूर पुलिसांनी केले कडेन आसा। आनी जी गोंयच्यान बायक जी रेल्वे स्टेशना कडच्यान जी चोरून व्हेल्ली ही सद्या मोटरसायकल जी आसा ही आज मडगांव पुलीस स्टेशनान हाडले कडेन आसा आनी ताका सद्याक 4 दिसांचो JMFC कडच्यान रिमांड घेतले कडेन आसा। आतां फुडली इन्व्हेस्टिगेशन जे आसा हो मडगांवचो PI जो आसा हो करता। राज्यात गुन्ह्यांवांनी व्हडा प्रमाणात वाड जाल्या। कायदो आणि सुव्यवस्थेची भिरांत ना जायत चल्ल्या वय हाली चोरयेच्या घडणुकांनी वाड जाल्या। जायते कडेन शिटूक नागरीक चोरांक रंगे हात धरतना लेगीत पळोवपाक मेळ्ळे। पूण मागीर परिस्थिती जैसे थेच आशिल्ल्याची चित्र आशिल्ली। दिसपट्टे चोरयो जावप आनी पळ काडपाचें प्रमाण वाडला। खर कारवाई करप आनी दखल घेवपाची गरज आसा। कांय चोरी प्रकरणांनी अल्पवयीन भुरग्यांचो लेगीत आस्पाव आसता। देखून हाका जापसालदार कोण? बेरोजगारी काय खर कायद्याचो उणाव? गोवा 365 खातीर रमेश नायक रावत, मनीषा जाधव आनी ओमकार देशप्रभू।